Jesus said, anyone and everyone who believes in him. जेजू If you म्हणटा are a जो कोण Muslim, म्हजेर you भावार are a दवरता, Hindu, you are whatever. As long as you are a human being and you believe, you believe in Jesus, the power is given to you. जेजू म्हणटा कोणूय जावं तो, जरूय तर तूं एक मनीस जाल्यार तूं तर म्हजेर भावार दवरता जाल्यार तुज्यान देवचार काडूंक जाता. That is why he said, in my name. Say that, in my name. Jesus said, in my name. In my name. So what's the meaning? He has given me the power of attorney. I stand in the name of Jesus and I speak just the way Jesus speaks, believing his word, and his word will surely perform the miracle. हालेलुया. तो जेजू म्हणटा म्हज्या नांवान, हालेलुया. आनी जो कोण जेजूच्या नांवान भावार दवरता, सोत मानता आनी जेजूच्या नांवान हुकूम घालता, ताचेशी तेंच घडटा. How do you feel now? Paisa vasool? Today first time you came and you feel so good. And what about you? You also came first time? And so good. She called you and now you, oh my God. She called you and see how the Lord picked you up to bless her. You are coming first time? Wow. Praise God. Hallelujah. So if she comes for the first time and she can get the job done, can everybody in this house can get the job done? Come on, yeah? Yeah. So do you have to run after the preachers now? जरूय तो ती पयलेच दिसा पयलेच पावटी येयल्यान ती तर सोत मानतात जेजूचेर भावार धरून देवचार काडूंक, जाल्यार आमच्यांनी सगल्यांच्यान फकत जेजूचेर भावार धरून अशें करूंक जाता? तर कोणाची गरज आहा? आमकां कोणाशी धांवपाक गरज आहा? भावार्थाच्या ह्या भावार्थाशी, देवाच्या उतराशी. Hallelujah. Now lift your hand and close your eyes and say, thank you, Jesus. दोळे बंद करात आनी हात वयर I believe in you. I believe in your word. I believe. My hands are anointed. My hands are anointed. My hands are anointed. My hands are anointed. In your name, Jesus. In your name, Jesus. I receive. I receive All power. all power, All authority. all authority To cast out demons. to cast out demons. Thank you, Father. Thank you, Father, For anointing me. for anointing me Right now. right now. In Jesus' In name. Jesus' name. Amen. Amen. Now when you said that prayer, many of you must have not even felt anything. आणि आता जेन्ना तुम्ही मागणें केलां तुमकां कोणाकूच कांयच दिसोंक ना, लेगीत आसतलें. You did not feel anything. तुका कांय भावनाय जावंक ना. Now my sister, the Muslim sister who came, she said, I felt an electric current flowing. ही आमची भयण जी हिंगा आसली ती म्हणटाली म्हजे भितर कसली पदवी गेलीशी दिसली Did you लायटीची feel कशी. anything when you prayed over her? Something was happening. You're trembling, praise God. But many a times you might not, when most of the time, 80 to 85% time, I don't feel anything. I don't feel anything. थोड्यांक म्हणटा तुमकां कितें तरी जाता जेन्ना मागणें करता तेन्ना, आपणाक म्हणटा 100%तले 80% मायज म्हणटा केन्नाच मागणें करता तेन्ना जायते फावटी कांयच जायना म्हणटा. I don't feel anything. आपणाक कांय दिसना. But thank be to God, Jesus said, all those who believe and not all those who feel. पूण देवा कारणान जेजून म्हटलां तुमकां कोणाक भोगता तांच्यांनी देवचार काडूंक जातलो अशें म्हणोंक ना. जी कोण भावार दवरतात म्हजेर तांचेशी देवचार काडूंक जातलो. Might be you did not feel, you did not shake, might be you did not fall, but praise be to God, as long as you are believing, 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 you are believing. हालेलुया. तर तुका मागणें करता तेन्ना हालोंकूच जाय, पडोंकूच जाय अशें ना. देवा फकत तुका देवान कितें म्हटलां तें भावार धरूंक चड गरजेचें. Believing. सोत मानूंक गरजेचें जें जेजून सांगलां तें. थँक्यू जीसस. चलना उलयना आनी ते अशें सारकें पळोवंक बी शकना. ताका लागून हांव येयलां हांगा की तुमच्या हितून आशिर्वादान म्हाजे चेडूच चलत म्हणून. Let's all stretch our hands. सगळे आमचे हात विस्तारुया हे बाबाचेर. Father God, we thank you and we praise you. स्वर्गीच्या बापा आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा. You said in your word, Jesus,
तुज्या उतरान जेजू तुवें अशें म्हटलां, believers will be given the power to perform miracles. जेजूचेर स्वत मानतात तांकां मिलाग्र्यो आनी अजापां करपाची पदवी मेवतली. Lord, you said, all those who believe in you, these signs shall follow you. जेजू तूं म्हणटा जीं कोण तुजेर भावार्थ दवरतात तांचे सगळे मिलाग्र्यो आनी अजापांची खुणां घडटली. We thank you, O Lord, that today you have called this child to your house to touch her and heal her. जेजू आमी तुका आर्गां दिता, तुवें तुज्या ह्या भुरग्याक ह्या घरांत तुज्या घरांत आपयलां म्हूण हात लागूंक तूं ताका हात लावंक आनी बरें करूंक. In the name of Jesus, Father God, we stretch our hands and we lay our hands on this baby. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी ह्या भुरग्याचेर हात दवरता. You said, Lord, in your name we can cast out demons. जेजू तुवें म्हटलां तुज्या नांवान देवचार काडूंक जाता. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I command every spirit of infirmity to leave this child right now. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव हुकूम घालतां, सगळ्या मेड्या ओतम्यांक भायर सरात हे कुडींतली. I command this body to be completely healed. हे कुडीक हुकूम घालतां, पूर्ण तरेन जेजूच्या जिवितान बरे भलायकेन वाड. In the name of Jesus, this child receives sight, complete sight right now. जेजूच्या नांवान पूर्ण तरेन दोळ्यांक उजवाड मेवला हे भुरग्याक. Lord, I thank you that that spirit of blindness has been cast out of this child's body right now in your mighty powerful name, Jesus. जेजू तुज्या नांवान ह्या कुड्डेपणाचो आत्मो भायर सरोन गेला हे कुडींतलो आनी तुजो उजवाड प्रकाश ते कुडींत भितर फांकला, दोळ्यांत फांकला म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Lord, we thank you that not only the child, the mother and the whole family has received you as their Lord God and Savior. आनी जेजू आमी तुका आर्गां दिता. न्हूच हे भुरगें बरें जालें, पूण हे भुरग्यान ताचे आवय बापायन आनी ताच्या आख्ख्या कुटुंबान जेजू तुका सोमी आनी धोनी केलो म्हूण आमी तुका We आर्गां दिता. thank you and praise you for touching this child and healing this child. आमी तुका आर्गां दिता जेजू तुवें हे भुरग्याक पूर्ण तरेन बरे भलायकेन भरला म्हूण ह्या वेळार. Thank you and praise you, Father. आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा हांव दुनिया जेजू क्रिस्ताचे नांवी, जेजू क्रिस्ताचे नांवी, जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आर्गां तुका जेजू, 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 आर्गां तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. थँक यू Jesus. How many of you believe that the process has begun? कितली जाणां स्वत मानतात पेकोवणी ताचे भितर चालू जाल्या म्हूण. ओके उसके अंदर अभी प्रभु यीशु का पावर शुरुआत हुआ है. ठीक है, वो जो बेटी उधर बैठी है उसका भी ऐसे ही समस्या थी. अब अभी कितने टाइम से आ रहे हैं? 5 महीने से. उनकी बेटी चलती नहीं थी, बात नहीं करती थी, वो बिल्कुल ऐसी ही थी. अभी वो चलती है और बात करती है. तो आज से आज आप पहली बार आई है तो आपको आज से उसके जीवन में परिवर्तन दिखाई देगा. ठीक है, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. We will pray. We'll okay. Come. Can we all stretch our hands? आमी आमच्या हातांनी एक Do भुरग्याचेर you विस्तारुया. believe in Jesus? जे कोण Are जेजूचेर your स्वत hands मानतात, anointed? तुमचे हात जेजून माकल्यात. I'll tell you, many of you must be coming from 1 month or 2 months. Can you bring your baby, please? Yeah. This baby could not even stand. She had no strength in her body.
You can see her walking. A person who has never stood on her feet. Come. हें भुरगें जल्मान सान चलोन आसलें उबें देखून रावून This आसलें baby could not stand. This baby could not stand, could not speak. But every day the mother is so excited because she can see the small changes coming on a baby, and she can give thanks to God for what He is doing. हालेलुया. हें भुरगें जल्माक सान उलोयन आसलें उबें देखून रावून आसलें जेन्ना तें जेजूक आपलो सोमी आनी दोनी म्हूण तेजे मायन मानून घेतलो तेन्ना सान धाकट्यो वाडपाच्यो खुणा तिका दिसती पडटात आनी ती खुशालकायेन बरोवन मुरगोडटा. अशी ती केव्हाच उभी नाही. नाही कधीच नाही. तिच्या पायामध्ये ताकदच नव्हतं, अजिबात ताकद नव्हतं. बसत तेवढी होती. कधी उभी राहिली नाही आणि आता उभी राहते. कितली खुशालकाय तिच्या मायेच्या तोंडाचेर दिसती पडटा ती पळयात. प्रेज द लॉर्ड. जल्मान सान केन्नाच उबें रावपाक ताका ताकद नासली म्हणटा. तुम्हाला मराठी येते? प्रभू येशू, आम्ही प्रार्थना करतो या मुलांवर. तुम्ही आज तुमच्या शब्दामध्ये लिहिलं आहे, तुम्ही आम्हा सर्वांना शक्ती दिली आहे तुमच्या नावाने. जेव्हा आम्ही जे आजारी आहे त्यांच्यावर तुमच्या नावाने हात ठेवतात, तर प्रभू येशू तुम्ही त्यांना आजारीपासून मुक्ती देतात. तर याच वेळी प्रभू येशू तुमच्या नावाने आम्ही सर्व लोक या पोरांवर हात ठेवून प्रार्थना करतात प्रभू येशूच्या नावाने, आणि हुकूम देतात त्या आजारीपणाला याच वेळी या पोरांच्या शरीरमधनं बाहेर निघून जा, आणि त्यांना याच वेळी प्रभू येशू तुम्ही त्यांना संपूर्ण बरं केलं. आम्ही तुम्हाला धन्यवाद देतात आणि तुमचा जय जयकार करतात. धन्यवाद स्वर्गीय आबा पिता, धन्यवाद प्रभू येशू, धन्यवाद पवित्र आत्मा. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू. Some of the miracles are instant. थोड्यो मिलाग्र्यो रोखड्योच दिसती पडटल्यो. Imagine for a mother who has never seen the child move her legs, and in 5 months when she sees what the baby is doing. There are so many times we are all the time grumbling and complaining, but we never thank God for the good health that He has given us. The very legs on which we stand, we have never given a gratitude of thanks to God for the wonderful healthy body that He has given, but we are all the time anxious and worried and fighting and complaining and grumbling for silly things, but never looking at how great and merciful and loving our God is. ए माय कितली खुशालकाय भोगता आसतली म्हणटा, जी माय भुरग्याक पळयताली, भुरग्याच्या पांयांत शक्ती देखून नासली उबें रावपाक. तें आतां 5 म्हयने जाले जेन्ना तिणें जेजूक आपलो सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेतलो. ते बायेचे भितर 100 वर्सां उपरांत वाड येता, घोटाय येता आनी तें उबें रावता, चलोंक लागलोलें आसा. तें आमी इतली देवान आमकां बरी भलायकी, बरे पांये, बरे हात, बरें तोंड, सगळें बरें दिल्लें आसतनाय आमी बारीक बारीक वस्तू घेवन नाका जालोले गुणगुणावप आनी किजिलां करप आमचें चालूच आसता. इसोत्तात आमी जे देवान आमकां देणी दिल्यात ते, सांदे दिल्यात ते, तांचे पासत देवाक आर्गां दिवपाक. हे पांये जे आमकां चलोवन वतात, पांये जे आमकां हिंगासान थिंगा वतात, तोंड जें आमच्या बरें उलोवंक दिल्लें आसा, हें आमी देवाक आर्गां दिवपाक सोदतात. And let me tell you, it is not by 5 months coming here that she got healed, but what she has received the word, she has been practicing every day. न्हूच 5 म्हयने ती हिंगा येवन तिचें बरेंपण जाता अशें म्हूण न्हूय, पूण ती जें कितें आयकता तें घरा वचोन ती आपल्या भुरग्याचेर मागणें करता आनी ते भाशेन तिची वाड दिसान दीस वाडटा. Hallelujah. How many of us truly believe that you have the power and authority to cast out demons? And if you believe that, you can stop every thief that is coming to steal, kill and destroy in your life and in your family by using that authority.
कितलीं जाणां स्वत मानतात ती पदवी आसा म्हूण आमच्या दर एकल्याच्या भितर देंवचार काडपाची पदवी. आनी जरी तर तूं स्वत मानता जाल्यार ज्यो पदवी देंवचाराची वा दुस्मानाची जी पदवी येता ती तुज्यान आडायन दवरूंक जाता, थांबोवन दवरूंक जाता, भायर काडूंक जाता जी तरी तुजे भितर येयल्या जाल्यार. Praise the Lord. Oh, open to Matthew chapter 28. मातेवाचो आवेसूर 28 उतको करुया. Okay, before we go there, just let's finish that Mark 16. Just one more line. माकाचो आवेसूर 16 काबार करुया म्हणटा. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they will surely what? Die. They shall surely recover. So please, when you are reading this word, believe this word that your hands are anointed by God, and you can lay hands on the sick, and they shall recover. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, नव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दोत्तलीं, जीव काडपाचें कितेंय ती पितीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून पिडेवंत बरीं जातलीं. So how many of us really believe that our hands are anointed? तर कितलीं जाणां स्वत मानतात हे हात देवान आमकां दिल्यात ते देवाचे माकलोले हात म्हूण. So can you lay your hands on your own self and get yourself healed? तर आमी आमचेरूच जेन्ना आमी दुयेंत जाता तेन्ना आमचेरूच तें दवरून आमच्यांनी बरेपण घेवंक जाता. Hello, you can lay hands on yourself in the name of Jesus and get yourself healed. तर जेजूच्या नांवान आमी आमचेरूच हात दवरून हे पवित्र हात हे माकलेले हात दवरून आमीच बरेपण बरी भलायकी घेवंक जाता. Praise the Lord. Hallelujah. So are you going to use your hands to heal the sick तर आमी or आमचे to make हात others sick? हे हात दुसऱ्यांक दुयेंत करूंक, दुसऱ्यांक मारूंक उजार करूया वो आमकां मागणें करून दुसऱ्यांक देंवचार काडूंक, दुसऱ्यांक बरें करूंक आमी हे हात उजार करूया. I want you to hold your hands of your neighbor. Come on. शेजाऱ्याचो हात दवर, शेजाऱ्याच्या हातीक दवर म्हणटा. दोनी सायडीन तुजो शेजारी आहा ताचे हात दवर. If you got one neighbor, doesn't matter. Don't worry. एकूच शेजारी आसाय जाल्यार परवाना, But hold hands with somebody पूण कोणाशी तर हात दवर. and say this. Heavenly Father, म्हूण स्वर्गीच्या बापा, say it in Konkani. स्वर्गीच्या बापा, In the name of Jesus, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान I thank you हांव तुका आर्गां दितां for teaching me the truth. स्वत म्हाका तुवें शिकयलें म्हूण. According to your word in Mark 16, माकाच्या आवेसूर 16 जें कितें बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे my hands are anointed. हांव स्वत मानतां म्हजे हात तुवें माकल्यात. So in the name of Jesus, म्हणटोच I- जेजू क्रिस्ताच्या नांवान I am laying my hands on this person हांव म्हजे हात ह्या म्हज्या भावाचेर, ह्या म्हजे भयणीचेर दवरतां. and I believe according to your word, this brother, this sister is completely healed right now in the name of Jesus. आनी हांव स्वत मानतां हे म्हजे माकलेले हातींनी म्हजो भाव, म्हजी भयण ह्याच वेळार सगल्या दुयेंसांतली, सगले पिडेंतली, देंवचाराच्या चोपक्यांतली बरी जाल्या आनी स्वतंत्र जाल्या म्हूण. This person is completely healed. हो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण सारकी बरी जाल्या जेजूच्या नांवान. Thank you, Jesus, आर्गां तुका जेजू. for healing my brother, my sister. म्हज्या भावाक, म्हजे भयणीक पेकोवणी दिली म्हूण. Amen. आमेन, Amen. आमेन. Do you know your hands, your anointed hands just touched your neighbor and healed your neighbor according to Mark 16? Come on, give the Lord a big hand for that. तर जें कितें देवान बरयलोलें आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे
This clapping was the loudest clap I heard. Praise be to God. Hey, brother. This clap was the loudest clap I heard. That means everybody believed it, brother. हालेलुया. Wow. सगळी स्वत मानतात म्हूण कळोन येता म्हणटा ताळयांचेर. Hallelujah. ह्या वेळार तुम्ही स्वत मानले तुमचे हात म्हूण माकलेले, तुम्ही स्वत मानले तुमचे हात माकलोले, तुझ्या शेजाऱ्याक हात लागल्यात आणि शेजारी बरो जाला म्हूण स्वत मानून तुम्ही ताळयांचो पेट केला. तेजेर खरेंच तुम्ही स्वत मानपी भावार्थी बिलिवर्स म्हूण कळोन येता म्हणटा. हालेलुया. I'll tell you, when I would go to Chembur, to the place where I was delivered, and Father Jose would pray over people, but he would lay hands on the people. आपण जेन्ना चेंबूर फादर जोजाच्या रितीराक वेतालो बुमोय आणि तो हात दवरतालो दुयेंतांचेर मागणें करूंक, The maximum he would lay hands would be like this. Imagine you have to stand in a queue and you don't even get more than 3 seconds to 5 seconds. आणि तो फादर म्हणटा आपण पळयतालो रोखडोच हात दवरून काडटालो, दुसऱ्याचेर दवरतालो. इतलो वेळ, इतली लूट तुवें आसताली, इतलो वेळ लोक रावतालो तो मागणें करतालो म्हूण, पूण 3 सेकंडाच्या वयर तो मागणें कोणाचेर करिनासलो. And I would be sometimes very sad that he laid only 3 seconds on my head. आणि हो भाव जो इतलो पयसान येतालो, इतलो लायनीक वेळ रावतालो आशेवन, तो फकत इतलो थोडोच वेळ आपल्याचेर हात दवरलो म्हूण म्हणटा केन्ना केन्ना चिंतून पडटालो. Because it was only 45 kilometers from my house. कित्याक 40 आनी 5 किलोमीटर पयसान आपणाक येवपाक पडटालें फादराचें मागणें करपाक. So 90 kilometers to travel. टोटल वयर आनी सकला 90 किलोमीटर आपणाक वचोन And all येवचें that पडटालें. he would do is 3 seconds of his hand on my head. आनी 90 किलोमीटर वचपाक आनी येवपाचें धरून तो फकत 3 सेकंड आपणाचेर मागणें करता. हें कितें? I did not understand for years. आपणाक जायतीं वर्सां हें सजमोंक नासलें. I used to always watch him. आपूण सदांच ताका पळयतालो. And one day I asked the Lord, आनी आपणें एक दीस पवित्र आत्म्याक विचारलें, why is it that this father, he lays 3 seconds and he can get so many healings? कित्याक लागून हो पाद्री 3 सेकंडां वयर हात दवरिना आनी कितल्योश्यो साबार मिलाग्रो ताच्या जिवितांत दिसती पडटात ताका. And he showed me and he said, because he believes. आनी म्हाका पवित्र आत्म्यान अशें दाखयलें की तो स्वत मानता म्हूण म्हज्या He believes उतराचेर. my word. तो म्हजें उतर हांवें कितें म्हणलां तें स्वत मानता. I want all of you to look into the Bible again. परतून पवित्र पुस्तक उतकें करात आनी परतून पवित्र पुस्तकांत नदर मारात म्हणटा. Look what he's saying. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it will not hurt them. Now listen to this. They shall lay hands on the sick. हालेलुया. Hello. बरे भाशेन He आमी- did not say and pray. He said they shall lay hands on the sick and they shall recover. He said you don't even need to pray. Only lay your hands in my name. Still there will be a healing. हालेलुया. Are you getting that? बरे भाशेन पत्तून वाचूया, पत्तून सजमुया. कितें बरयलोलें आसा तें? ती सोरोप दोत्तली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पितीत तांकां तें वायट जावचें ना. आतां आयकात. पिडेवंतांचेर हात दवरून पिडेवंत बरी कोत्तली. पिडेवंतांचेर मागणें करून बरयलोलें ना, पिडेवंतांचेर हात दवरून मागणें करून म्हूण बरयलोलें ना. Hello, is it there in every Bible? सगल्या पवित्र Hello, पुस्तकांत is it there in your Bible? They shall lay hands on the sick and pray, or they shall lay hands on the sick. पिडेवंतांचेर हात दवरून मागणें कोत्तली आनी पिडेवंत बरी जातली म्हूण बरयलोलें आसा का म्हणटा? पिडेवंतांचेर हात दवरून पिडेवंत बरी जातली म्हूण आसा. कितें आसा मामा? So how long does it take for you to lay hand on somebody? सो कितलो वेळ लागता आमकां पिडेवंतांचेर हात दवरूंक? You know what the Holy Spirit said? The problem is not with him, the problem is with you. He said to me. पवित्र I आत्म्यान said, म्हणटा, what Lord? And he showed me here and he said, he is following my instruction. I said, lay your hand. I did not even say pray. Your hands are so anointed that the light and the power of God just flows from your hand, and that sickness has to depart and the person gets healed by your laying of hands. हालेलुया. हालेलुया. Come on, here. Can I hear some trumpet? हालेलुया. Hallelujah. तर आपण जेन्ना पवित्र आत्म्याक प्रश्न करतालो, पवित्र आत्म्यान सांगलें तुजें चुकता,
तूं सारकें पळय, पत्तून पळय, जे भाशेन आमकां तो सांगता पत्तून पळयात पवित्र पुस्तकांत, ते भाशेन आपणाक पवित्र आत्म्यान म्हणटा पत्तून पळोवंक लागलें पवित्र पुस्तकांत. सांगोंक की तो कितें कोत्ता, तो फादर कितें कोत्ता, तो म्हज्या उतरा प्रमाणे कोत्ता. तो फकत हात दवरता, कितें हांवें म्हणलां हिंगा हात दवरून पिडेवंत बरी जातली. हांवें म्हणोंक ना हात दवरून मागणें करीत जाल्यार म्हूण. सो तो हांवें सांगलां त्या प्रमाणे कोत्ता, ताका लागून तो फकत 3 सेकंड लेस देन 3 सेकंड्स हात दवरता आनी स्वत मानता देवान जेजून कितें म्हणलां तें, आनी ती बरी जातात. What do we want? आमकां कितें जाय, आमी कितें सोदूंक येतात, आमी सोदूंक We येतात want long prayer. आमकां संवय कसली जाल्या, कोणें तरी मागणें करूंक, आनी जायतीं जाणां येतात कित्याक ब्रदराशी उलोवंक मेवतलें आनी मागणें करतलो तो. Right? Can we renew our mind from today? आमी आमची चिंतना देवान कितें सांगलां त्या प्रमाणे करुया. फकत दुयेंतांचेर हात दवरल्यार हातूच लायल्यार दुयेंत बरें जातलें म्हूण स्वत मानुया. So when you are touching, now this mother is touching a son, your baby. Every time you touch your baby, say my hands are anointed, and every time I touch my baby, the power of God is flowing and my baby is getting well. हालेलुया. My baby is healed. My baby has been set free. Every time you touch your baby, touch your children, keep on saying in the name of Jesus, when I touch my people, when I touch my loved ones, they are healed, they are set free. But you believe that, and now when you touch a person, that person gets healed. तर आमी चिंतात तें चड गरजेचें. आमी कितें चिंतूंक जाय, देवाच्या उतरा प्रमाणे. जरी तर जेजून म्हणलां दुयेंतांचेर हात दवरून दुयेंत बरी जातली, जाल्यार आमी पत्तून तें चिंतूंक जाय. आनी दुयेंतांक हात लायता, मोगाच्यांक हात लायता, कोणाकूय तर हात लागता जाल्यार चिंतूंक जाय म्हजे हात माकलोले आसात, म्हजो हात ताका लागला, तो बरो जालो. हालेलुया. Tell your neighbor, my hands are anointed. पत्तून तुज्या शेजाऱ्याक सांग म्हजे हात देवान माकल्यात. शेजाऱ्याक सांग म्हजे हात देवान माकल्यात. म्हजे हात देवान माकल्यात. Tell your neighbor, should I touch you? तुझ्या शेजाऱ्याक सांग हांव हात लावूं तुका. The moment I touch you, you will be healed. हांवें तुका हात लायल्यारूच तूं बरो जातलो. Hallelujah. हालेलुया. Now why does that healing take place? तर कित्याक लागून ही पेकोवणी जातात? Because Jesus said, in my name. कित्याक जेजून म्हटलां म्हज्या नांवान तूं So कोत्ता. all these healings are happening in Jesus' name. तर ही सगल्यो पेकोवण्यो कोणाच्या नांवान जातात? सिकेराच्या नांवान, फेर्नांडिसाच्या नांवान, काय जेजूच्या नांवान. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. Okay, open to Matthew chapter 28. मॅथ्यूवाचो हावेसूर 28 काडुया. Jesus came and spoke to them, and this is after his resurrection, okay? Jesus is going to leave this planet Earth and he's going to speak the last few words, and this is what he's saying. Jesus came and spoke to them, saying, all power, authority is given unto me in heaven and earth. जेजून फुडें सरून अशें म्हटलें, स्वर्गार आनी संवसारान देवान म्हाका सगलो अधिकार दिला. All power, authority is given, not will be given, is given unto me in heaven and in earth. स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगली पदवी आनी अधिकार दिला. दितलो अशें म्हणोंक ना, देवान म्हाका दिला म्हटला. So can we thank Jesus that he has all the power and authority? तर आमी देवाक आर्गां दिवया, जेजूची सगली पदवी आनी अधिकार आसा म्हूण. Come on. Come on. All authority in heaven, all authority in earth.